2, 3. Pa pa para pa para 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 आम्ही सगळे जावई वडतात चोडा तेपार मेळ्या साजावचे फेस म्हणून आम्ही मावड्या आयल्या माथ्याची कोबेला घालून उदक नांगार सोडल्या आयच्या दिसा व्हडले आम्ही लोक उलटावल्या साजाव साजाव भोवता मरे वाटाक दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसना रे तू गेरे फाल्यां काय मेवना उसली फेस्ता वर्साक कित्याक दोन पावटी येना साजाव साजाव भोवता मरे वाटाक दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसना रे तू गेरे फाल्यां काय मेवना उसली फेस्ता वर्साक कित्याक दोन पावटी येना para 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 वडिलांच्या कायद्या प्रमाणे उदक नावता मायचे कोळ्याच्या फेस्ते आमचे मावडीचे 15 दीस आमचे बरे सामी मारचे चला आता सेजाव करूया मागीर ते पोवचे सेजाव भोवता मरे वाटांक दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसना फाल्यां तिनाय मेवना वर्साक तोरची फेस्ता कित्याक दोन पावटी येना साजाव म्हणटा मरे वाट आमकां दिसना आयचो दीस उर्बेचो कोण कोणाक आसना चल रे तू गेरे फाल्यां काय मेवना वर्साक कित्याक दोन पावटी येना तान तारान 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 आम्ही फेस्ता कायल्या म्हूण वाड्याक पडला मोज्या सासू वायट सांगल्या तीन पुडवाची सान्ना आनी मारला शेजारच्या मारतीन साजाव म्हणटा मरे वाटांक दिसना आयचो दीस